नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. गोंयांत बायलांचेर जावपी लैंगीक अत्याचाराचें प्रमाण चड. एनसीआरबीच्या अहवालांतल्यान बाब उक्ताडार. वाडपी गुन्यांवाक लागून परतून एकदां कायदो आनी सुवेवस्थे विशीं उक्तायला हुस्को. गोंयचो व्हडलो वाठार नो डेव्हलपमेंट झोन जाहीर करपाचो मांडला प्रस्ताव. टीसीपी कायद्याच्या कलम 39 अ खाला सुमार 82 लाख चौखण मीटर जमनीचो नो डेव्हलपमेंट झोनात करतले आस्पाव. गोंयचे पारंपारीक वेवसाय भायल्या राज्यांतल्या लोकांनी येवन घेतल्या ताब्यात. भायल्या खातीर गोंय जाला दुबय. तरणाट्यांनी स्वता वेवसाय करचो सुरू, सांगता मुख्यमंत्री सावंत. कोलवा वाठारात घुंवळे वखदांचो तस्करी करतना नागालँडाच्या दुबाविताक पुलिसांनी धरलो रंगेहात. 560 ग्रॅम 56 हजाराचो गांजो केलो जप्त. फुडलो तपास सुरू. भंडारी समाजाच्या आदल्या समितीन 10 मेच्या आमसभेचेर बहिश्कार घालपाचो घेतला निर्णय. प्रशासकाच्या नेमणुकेक दिला उच्च न्यायालयात आव्हान. आनी मुरगांवच्या फामाद पिकनीक स्पॉट म्हूण वळखुपी हॉलांत दर्यादेगेर साचला कोयर. दर्यार येवपी पर्यटकांनी दवरची नितळसाण, मागतात थळावे. आतां खबरो विस्तारान. राष्ट्रीय गुन्यांव नोंद विभागाच्या क्रायम इन इंडिया 2024 अहवाला प्रमाण गोंयांत बायलांचेर जावपी लैंगीक अत्याचाराच्या घडणुकांनी गंभीर स्वरूप धारण केलां. गोंयांत बायलांचेर जावपी लैंगीक अत्याचाराचें प्रमाण चड आसा. 2024 गोंयांत दर लाख लोकसंख्ये फाटल्या 13.3 लैंगीक अत्याचारांची प्रकरणां नोंद जाल्यात. हातूंतल्यान 61% पिडीत सान चलयो आशिल्ल्याचें मुखार आयलां. गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या. 2024 वर्साच्या नॅशनल क्रायम रिकॉर्ड ब्युरोच्या अहवालात गोंया खातीर धोक्याची घंटा वाजयल्या. अहवाला प्रमाण गोंयांत दर लाख लोकसंख्ये फाटल्यान 13.3 लैंगीक अत्याचाराची प्रकरणां नोंद जाल्यात, जी राष्ट्रीय सरासरी 4.3 परस 3 पटींनी चड आसा. देशांत सगळ्यांत चड लैंगीक अत्याचाराची प्रकरणां राजस्थानात नोंद जाल्यात. अहवाला प्रमाण गोंयांत 2024 लैंगीक अत्याचाराची 105 प्रकरणां नोंदयल्यात. ह्या प्रकरणांनी 106 पिडितांचो आस्पाव आसा. तातूंतले 61% पिडीत सान चलयो आसात. गोंयचो 13.3 दर हेर व्हडल्या राज्याच्या तुळेंत चड आसा. महाराष्ट्रांत हो दर 5.0 जाल्यार कर्नाटकांत 2.0 इतलो आसा. गोंयची लोकसंख्या कमी आसतनाय गुन्यांवांचें प्रमाण चड आसप ही एक हुस्क्याची गजाल. देखून बायलां आनी भुरग्यांचे सुरक्षे खातीर खर उपाय, पुलीस गस्त आनी जागृताय मोहीम करपाची मागणी आतां जावपाक लागल्या. Bureau report, Gomantak TV. गोंयचो व्हडलो वाठार नो डेव्हलपमेंट झोन म्हूण रुपांतरीत करपाचो प्रस्ताव नगर नियोजन खात्यान मांडला. टीसीपी कायद्याच्या कलम 39 अ खाला एनडीझेडात 82,85,000 चौखण मीटर परस चड जमनीचो आस्पाव करपाचो प्रस्ताव आसा, जातूंत मांद्रे, साजसिंटो जुओ, माजोडा आनी केरी सत्तरी वाठाराचो आस्पाव जातलो. ह्या प्रस्तावाचेर नागरिकां कडल्यान हरकत आनी सुचोवण्यो आपयल्यात. गोंयचे पारंपारीक वेवसाय जे पयलीं मूळ गोंयकार करताले ते वेवसाय आतां भायल्या राज्यांतल्या लोकांनी येवन ताब्यांत घेतल्यात. देखून भायल्या लोकांचे गोंयांत दुबय जाल्ले आसा, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयलो. राज्य आनी केंद्र सरकार तरणाट्यांक उद्देजक करपाचो आनी उद्देजकांक आदार दिवपाचो यत्न करतात. तरणाट्यांनी नोकरे फाटल्यान वचचे परस स्वता वेवसाय सुरू करपाचो तरी विचार करचो, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आमी ल्हान बिझनेसाचो सुद्धा विचार करपाची गरज आसा. आमी तो जर बिझनेसाचो विचार केलो ना जाल्यार आमी केन्नाच बिझनेस करूंक शकचे ना. म्हणून आमचे जे सगळे ट्रेडिशनल बिझनेसीस आसले, जे पयलीं मूळ गोंयकार करताले, ते बिझनेस सुद्धा सगळे कोणी तरी खंयच्या तरी बाकीच्या स्टेटींतल्यान येवन ते बिझनेस हे तेंच्यांनी आपूण तेंच्यांनी टेक ओवर केले. म्हणून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, बिझनेस खंयचोय ल्हान आसा, बिझनेस खंयचो बारीक आसा, बिझनेस खंयचो तुच्छ आसा, हाजो विचार करचो न्ही. तो बिझनेस सपोर्ट करपा खातीर तुमकां जो सपोर्ट जाय, सपोर्ट यंत्रीक कशा दृश्टीन सपोर्ट, जाका आमी म्हणटा, तुमकां कदाचित फायनान्शियल सपोर्ट जाय, तुमकां कदाचित टॅक्नॉलॉजी वायज सपोर्ट जाय, तुमकां कदाचित आमी म्हणटा की लिगल सपोर्ट जाय, तुमकां ट्रेड आनी मार्केटींग हे कळपाक जाय. म्हणून आयचो प्रोग्राम आसा. एक तर आपूण नोकरी करची आनी नोकरी करची ना जाल्यार तेणी आपूण बिझनेस करचो आनी आपल्या कडेन जी स्कील आसा ती स्कील वापरून बिझनेस करचो. Being a Goa is a touristic state, there is a various opportunities is available की आमी जेन्ना आमी अशा पद्दतीची बिझनेस करपाची भावना तकलेन दवरतले तेन्नाच हें पॉसिबल आसा. आनी आमी यंग भुरगे जे आयज आयटीआयनी शिकता, जे आमकां प्लंबींग कॉन्ट्रॅक्टराची गरज आसा, आमकां इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टराची गरज आसा. ते आज सोदले सुद्दां जरी आसत जाल्यार आमकां प्लंबींग कॉन्ट्रॅक्टर मेळना, आमकां इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर मेळना. ओके, आमकां हे जर खंयसर करतले आसत जाल्यार आमी काम सुरू करपाची गरज आसा. स्मॉल स्मॉल बिझनेसीस आमी सुरू करचे, ज्या निमित्तात म्हणजे निदान नवीन यंग एंटरप्रिनर्स तयार जावपाक जाय, जेका हँड होल्डींग आमचे अंडर the ramp scheme आमी हे सगळे प्रोवायड करता. The entrepreneurs, they are ready to hand hold you, कसो करपाचो, कितें करपाचो. म्हणजे आमी एंटरप्रिनरा कडेन लावन दिता, तेय तुमकां जे आसा पळय न्हू मदत करपाक तयार आसा. कोलवा पुलिसांनी घुंवळे वखदां आड कारवाय करून 560 ग्रॅम गांजो जप्त केलो. ह्या कारवायेत पुलिसांनी एका दुबाविताक अटक केली. कोलवा वाठारांत घुंवळे वखदांची विक्री करपाक येतालो अशी म्हायती पुलिसांक मेळ्ळे उपरांत पुलिसांनी सापळो रचून नागालँडाच्या दुबाविताक रंगेहात धरलो. ताचे कडल्यान पुलिसांनी 560 ग्रामाचो 56 हजाराचो गांजो जप्त केलो. Today we have registered one NDPS narcotics case and we received information from the reliable sources that one person is supposed to come at Kolwa to deliver some narcotic substance. Accordingly, we informed to our superior, reduced the information to the superior, and as per the directions from the high level, and I formed my team and deputed in that particular area where the suspected things of NDPS to be dealing will. Then immediately my team, my PSI, PSI Anil Krishna and PSI Manjunath Vantamare, and along with the staff, they caught red-handed Mr. One person accused named David Lota. He's from Nagaland, and we found in his possession a gram of ganja, 560 gram worth rupees 56,000. And we conducted the Panchanama with them, conducted all the legal formalities and brought him to the police station and placed under arrest. Sir, beach patrolling आणि आणि दुसरे क्रायम कमी करपाक कितें तुमी? I mean, this my area is approximately 30 kilometers stretch of the beach, and lots of tourists comes day every days from all over India and also out of the countries also. Available staff जो आसा, प्लस एडिशनल स्टाफ आमचो एस पी सिद्धांत सर, एस पी संतोष देसाईंचो आमकां दिल्लो आसा, तेच्या प्रमाणे आमी सगळो स्टाफ आमी पुलीस स्टेशनाच्या एरियेन ज्यो ज्या जाग्यार आमचे लोक क्रावड चड आसा, बेनावलीम, कोलवा, थंयसर आमी पुलीस डेप्यूट केल्ले आसा to avoid any untoward incidents. Bhandari समाजाची 10 मेक नियोजीत केल्ली वर्सुकी सर्वसादारण सभेक बहिश्कार घालपाचो निर्णय गोमंतक भंडारी समाजाच्या आदल्या वांगड्यांनी घेतला. प्रशासकाची नेमणूक करपाच्या सरकाराच्या निर्णया आड आमी उच्च न्यायालयांत धांव घेतले आनी न्यायालयाचो निर्णय मान्य नाशिल्ल्याचें तांच्यांनी स्पश्ट केलें. एजीन थंयसर इलेक्शन घेवचें ना म्हणून कोर्टाक सांगलें, कित्याक सुरेश लक्ष्मण कलांगुटकर हेणी स्टे मागलेली आनी ते स्टेजीर तेणी लास्ट टायमार, म्हणजे लास्ट मुमेंटाक उबो रावन सांगलें की एजी, एटॉर्नी जनरल, तेणें सांगलें एडमिनिस्ट्रेटरच्या वतीन की आमी तो अजेंडान घेयना म्हणून. आनी त्या त्या प्रमाणे अजेंडा घेयना म्हणून आयज कॉरिडॉरमूय येयलो, पेपरान नोटिसूय येयला की तो अजेंडा ना म्हणून. आनी दुसरी गोश्ट, जी ऑर्डर एडमिनिस्ट्रेटराक पळय काडल्या, ती एडमिनिस्ट्रेटरान एज पर बायलॉज सगळें फॉलो करूंक जाय. म्हणजे बायलॉजा प्रमाणे तेणी सगळ्यो गोश्टी करपाक जाय. बायलॉजा प्रमाणे जर तेणी गोश्टी करपाक जाय जनरल बॉडीच्यो, जाल्यार तेणी पयल्यो म्हणटा पळय ते लास्ट जी जनरल बॉडी जाल्ली गेल्या वर्साची ते तेणी पयलीं मिनिट्स वाचपाक जाय, कन्फर्म करपाक जाय, दुसरें ऑडिट रिपोर्ट सबमीट करपाक जाय. पूण तेणी ते कांयच अजेंडान घेवंक ना. घेयनासतना तेणी डायरेक्ट मेंबर लिस्टाचे वेरीफाय करतलो जावं आनी कितें कर म्हूण ते मेंबर लिस्टाचे तेणी तो अजेंडान घेतला. मेंबर जे आसता ते जनरल बॉडीक वेरीफाय जायना, ते एक्झिक्युटीव कमिटी करता स्क्रुटनी आनी मेंबर करता. एक गव्हर्मेंट ऑफिसर जो गव्हर्मेंटाचो रिटायर्ड म्हणजे जावं तो कामाक आहा ताका एपॉयंट करून एंटायर 12 तालुक्याचे तो कशें कितें वेरीफाय करपाक शकता मेंबर. फाल्यां आनी कोण येतलो भंडारी समाज म्हणून ताका तो इन्क्लूड करूंक शकता ना, करूंक शकना. म्हणून जी पळय तेणी कितें पद्दत आहा ती तेणी पळय जे कितें जनरल बॉडी आपयल्या दोनूच तेजे पॉयंट आसले, एक तो आनी दुसरो जनरल बॉडी इलेक्शन ठरोवपाचें. इलेक्शनाचो मुद्दो तर गेलोच. आतां तोय जो जो कितें तेणी पॉयंट घेता आनी सगळे जे पळय कितें आमचे रिन्युअल नासतना ताका एपॉयंट केला जावं तो पयशे ताका सरकारान हें करता, तो पयशे कितले विड्रॉ केला कितें तें हांव सगळें कोर्टाच्या मार्फत हें करतलो. प्लस जे 20A सरकारान जे एमेंड केला तें हांव चॅलेंज करतलो. कित्याक प्रत्येक एडवोकेट आमकां सांगता की तुमी 19 कम्युनिटी आहा आनी सोसायटी अंडर 1860 सोसायटीच्या अंडर रजिस्ट्रेशन केलां, तेज्या पली कडेन हो जो जो कितें कायदो केला सरकारान हो तुमकां घातक आहा म्हणून कोणा आमकां, तेन्ना हो तुमी चॅलेंज करचोच पडटलो, तेन्ना आमी तो चॅलेंज करतले. मुरगांव वाठारांतल्या पिकनीक स्पॉट हॉलंड दर्यादेगेर कोयराचें साम्राज्य वाडलां. ह्या प्रश्ना वेळान समाज वावुरपी रॉकेझिनो डिसोजा आनी आदले सरपंच लॉरेन्स रॉड्रिगीज हांच्यांनी आवाज उठयला. दर्यार पिकनिके खातीर येवपी नागरिकांनी सैमाचो आनंद घेवचो पूण आपलो कोयर परतून घरा व्हरचो अशी मागणी तांणी केल्या. होलंड बीच हो मुरगांव तालुक्यांतलो पर्यटकांचो आवडतो पिकनीक स्पॉट म्हूण मानतात. मात थंय पिकनिके खातीर येवपी लोक प्लास्टीक रॅपर्स, बाटल्यो आनी हेर कोयर उडोवन वाठार अळशीक करून दवरतात. ते खातीर दर्याचें सौंदर्य इबाडत चल्लां, तशेंच पर्यावरणाकूय धोको निर्माण जावपाक लागला. लोकांनी दर्यादेगेर येवन मजा करचीच पूण आपणें केल्लो कोयर परतो घेवन घरा वचचें अशें आवाहन वेळसांवचो समाज वावुरपी रॉकेझिनो डिसोजा आनी आदलो सरपंच लॉरेन्स रॉड्रिगीस हांणी केल्या. पूण हिंगा एक एक माडाचेर तेमी हें मारलां एनवायरमेंट फेलोशीप तेणी येयल्या, तेणी ड्राय वेस्ट डस्टबीन ते भाशेन बोर्डा हेचो मारला स्टॉप ओशन पोल्युशन. सो हें सगळें बोर्ड हांव म्हणटा लोक येता पळय तांकां आज यूथ हांव चोयता फॅमिली बराबर यूथ आहा, युथाकूय हें दिश्टी पडना. बाबा आमी येताय पिकनीक कोताय एन्जॉय कोताय आनी वयता आसतना ही घाण करून वयताय ती. आज आमी येयले जाल्यार आमच्या समुदाय हेंचो हेंचो बॅग घाला, आमी आतां हितून बॅगां भोतले आनी कितें आहा तें आमी वतले गार्बेज आमी उडोवच न्हय. सो हीच मॅसेज हांव दुसऱ्यांक दिवपाक सोदता की गार्बेज बॅग मेळटाय, पूण पिकनीक येता आसतना हेचो बॅग हाडाय तितून भोरयाय आनी व्हराय. आमी कोणा पिकनीक येयना काय कितें म्हूण पूण हें चोय न्हू ट्युरिजम मिनिस्टर आसा, मिनिस्टराकूय सांगता तुमी बीच क्लीन कोताय, तुमी पेमेंट कोताय, लाखांनी हजरांनी पेमेंट कोताय. ही बीच चोयाय, ही बीच कितें जाली ती. आनी हिंगा हितून लोक येता ह्या हॉलांत बिचेर आनी ती कितें लोकांक उदक न्हांवपाक बरें मेळटा, सेफ्टी आहा. ताका लागून हितून लोक येता. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान न्हू तांकां सांगता, पयलीं सांगता पंचायताक, वेलसांव पावली इसोर्शी पंचायताक की तुमचो हिंगा रिप्रेझेंटेटीव आहा आनी हिंगा तुमचो रिप्रेझेंटेटीव आहा तो डिप्युटी सरपंच. हांव त्या कडेन रिक्वेस्ट करता की बाबा मातशें यो आनी हिंग चोय आनी हेका कितें तरी काडय, आमचो कितें कॉपरेशन जाय, आमी सदां तुमचे बराबर आहाय. सांगपाक म्हळ्यार तोंडार उतरां देखून न्ही. हांव जेन्ना आहा तेन्ना म्हज तेंपार येसली हेच नासलो, एकदम सुंदर नितळ कसो जातालो. पूण आतां वेळ टायम मुदार जायत वयता, दिसूय मुदार जायत वयता. कोणाक तूं कितें सांगो तूं तो तुज्या आंगार येवपाक सोदता, तूं कोण रे आमकां सांगपाक तूं आमकां जाय तें आमकां करतलें म्हूण असलें जालां. There is no respect at all. आमकां पयलीं वडिलांक कोण आमी रिस्पेक्ट दिताले मुखार, पूण कोणाक अरे बाबा तेंकां कितें उडयता तूं तें काड मरे तें व्हर, तुजी कितें प्रॉब्लम असलीं उतरां मागीर सगळें डिजोल्ड जायत गेलो आहा. हो एक्चुली आमच्या हॉलांत काय बरो एक सोबीत सुंदर गांव, पिसफूल माणकुलें हॉलांत म्हणल्यार जाता. आनी हे इतले सुंदर बीच आनी खंयच ना. कितले लोक कितलो आपणा बायल भुरग्यांक घेवन हिंगा पिकनीक करताले. पूण आतां थोडे चोयल्यार लोक हिंगा येता आनी परतून वचपाक लागला. आतां it is neglected. आतां निग्लेक्शन कशें जाता? आमची पंचायत आहा, पंचायती बाब रोखोच्यान आतां सांगला रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण तरी आसता, एक पंच आसता नाजाल्यार तो एक सरपंच आसता. पूण हो आतां सद्या आहा तो एक पंच, ताका पोजिशन दिलो आहा डेप्युटी सरपंच म्हणून. बट तो हॉलान दिसता म्हाका मत मत मात तेन्ना दिसता पडटा आनी तेजे उपरांत दिसता पडना. फाटीं तेका हांवें गेले ते जुना म्हयन्याक कितले पावटी ताका एक प्रपोजल दिलो, बाबा तें रस्त्यार झाडिल्लें लोकांची बऱ्यो बऱ्यो गाडयो स्क्रॅच पडटा गाडयांक, थोड्या साडी दिता, थोड्या स्कुटरीचे आहा तेंकां कांटे लागून तेंची पिसता, साडी पिसता, चेडो दितात पिसता तसले. आनी जेन्ना पडलें देखून तो करूं ना म्हूण हांवें देखून ती झाड कापून उडयलें म्हजी कुस्तार. From my own pocket money I spend to do do that road. आतां हो त्या टायमाचेर हो सरपंच जाल्लो मनीस, एक्टींग सरपंच म्हूण ताका पोस्ट दिलोलो. He was good for nothing मरे, एब्सोल्युटली गुड फॉर नथींग. हांव नको येसलो आमकां तें नंदिता तरी बायल देखून जावं न्ही एक्स मेंबर आहलो तें ती तरी परवडटा, पूण हो मरे कित्याक कोता येना मरे. गोमंतक टीव्ही खातीर वेळसावच्यान रिपोर्टर किरण बोरकार. म्हापशा एकतानगर वाठारांत मैदानाचेर खेळटना भुरग्यां मदीं जाल्ल्या वादाक लागून 2 शेजाऱ्यां मदीं मारामारी जाली. बिरेस्तारा सकाळीं भुरग्यां मदीं खेळटना बाचाबाची जाल्ल्यान ह्या दोनूय फॅमिली मदीं रातची मारामारी जावन एकल्याक गंभीर दुखापत जाली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2 शेजाऱ्यांनी एका शेजाऱ्याचेर बडी आनी फुलाच्या वाजान हल्लो केलो. गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताका म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले. उपरांत ताका जीएमसीत दाखल केले. दोनूय फॅमिलीच्यो परस्पर कागाळी दाखल केल्या. म्हापसा पुलीस घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. भुरग्याची सगळी घरा कडेन आनी शेजारी आहले न्हू, दनपारां म्हाज्या भयणीक मारलो तेंच्यांनी. कित्याक म्हाजो धाकटो भुरगो आहा पळय तो घरा वयतालो तेंगेर खेळपाक न्हू, शेजारी म्हणजे घराच्या घर तेंकोन तेणेन म्हाज्या भुरग्याक थापड मारलेलें, पूण म्हाज्या आवयन म्हाका कांय सांगूंक नासलें मारलें बिल्लें म्हणून. तो दीस गेलो आनी आयज घरा कडेन झगडी आनी म्हाका फोन मारून आपयलो. मागीर म्हाज्या भयणीकूय मारलो केस बीस धरून. आनी म्हणलें चल गो वच हॉस्पिटलान कंप्लेन बी कर. तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. मागीर हांव साने घरा गेलो आनी हांव बोल्लो, हेंची बाडा बाडा चालूच आसली. हांवें म्हणलें कित्याक बाडा बाडा करता, कितें जालां काय म्हणलें. हांव एकटोच घरान चेडो, बाडा बाडा कित्याक करता हें तें म्हणलें. ती म्हाका बुरश्यो बुरश्यो गाळी म्हणूंक लागली. म्हाज्या आवयक बी म्हणजे एकदम बुरशें, म्हणजे हांव उलोवंक शकना त्या गाळी. हांवें म्हणलें, हांवें म्हणलें चल आसूं थोडो बाड म्हणलें चल भुरग्या भुरग्यांची न्हू. हांवूय मातसो बडबडलो कित्याक म्हाकाय तिडक येयल्ली, हांवूय बडबडलो म्हणल्यार हांवें गाळयो सोंवल्यो. मागीर तेंच्यांनी कितें केलें म्हाका कांयच खबर ना. हांव वतलो आमच्या गॅलरीन, आमच्या गॅलरीन कंपावंड सोडून आमची गॅलरी पयस आहा, गॅलरीन बसलो. हे येयले 10-12 जाण येयले, ते म्हाका मारूंक स्टार्ट केले दारान घुसून गॅलरीन येयले, ते म्हाका मारूंक स्टार्ट केले. म्हणजे म्हाका हेच ना, उलोवपाक चान्सूच ना. हांव म्हटलें तूं कितें उलयता गो, कितें कळटा तुका उलयता तें म्हणून हांव ताका सांगपाक गेला जाल्यार तेणी म्हाका ओडलें, ओडून म्हाजी केंस बी सगळे ओडून म्हाका हांगासर नस अशी दाबली हातीची आनी कांकणां बिकणां फोडून नाकटां बिकटां लागल्या. ही पळय नाकटां, तेची नाकटां, ही पळय, हे पळय नाकटां बिकटां लागल्या. तें जालें मागीर तेची सासूमाय म्हणाली हें करूं नाका, मिटय आमचें तोंड पळोवन उगी राव म्हणून आमी कंप्लेन करूं ना, भुरग्यां भितर आमी पडूंक जाय. आतां आमी घरान नासतना म्हाजो भाव एकटो थंय बसलेलो गॅलरीन आसतना भुरग्यां वांगडा, तेंच्यांनी आमच्याच घरांतले दाणे घेवन म्हाज्या भावाक मारले. ते सदांच झगडते, हे लावून देतात आणि मागे बसतात. आणि मी ते त्यांना मोठ्या माणसाला सांगायला गेले ना, ते आम्हाला ऐकत नाही. असू दे, आम्ही पहिलीपासून भांडलो नाही, असू दे असं म्हणतात हे. मग सकाळी हिला सांगितलं मी तुला मारले, तू कंप्लेंट कर. हे त्याच्या बाबांनी आईने पाया पडली, आई येऊन तिला हात फिरवली म्हणून तिनं कंप्लेंट केली नाही. हे चूक आमची. दुपारीच कंप्लेंट केली असतं तर हे मध्ये पडले असते. ते बघून नस दाबली पुरीचं माझ्या ह्या मोठ्या मुलीची. आणि त्या आता त्यांच्यानी हे बाहेर आला एकदम आणि बुरशा गाळ्या घालायला लागला. घाणिड्या गाळ्या कोण कोण? राजा, राजान गाळी घातला. राजा म्हणजे इमाम हुसेन. हांव चिंतलें की हे इतले मारचे ना म्हणून. तो पडलो, ढकलले ढकलले आणि आडवो पडल्याबरोबर दांडो घेऊन मारीत रावलो मारीत रावलो. खट आवाज येवंक लागलो खटाखटा. कोणा सगळी शेजारी येयली म्हणल्यार ते लोक पळून गेले. कोणाक हाडले ते लोक कोणी दिवंक ना. ह्या दोगांनी भावांनी मारल्या. राजान चड मारले. याशिना कोण करता इमाम हुसेनान चड मारला आणि राजाने याशीन याशीन. तुमची पहिली बीन कितें झगडी आसली? काहीच झगडी ना, कसली झगडी ना. वो बोलती है मेरी बहू बहू जब भाग के गई है जड़े के साथ, तू भी चली जा जड़े के साथ, ये गलत होता है इसका बोलना. जब वो मेरे को बोली तो मैं भी बोली चल मैं जा रही हूँ जड़े के साथ, तू भी चल बोली. झगड़ा बच्चों की वजह से ये चालू हुआ था. किसने? तो एक दूसरे को मारते हैं, बच्चे बच्चे मार रहे थे. हाँ, एक दूसरे बड़ों ने बच्चे. अभी शाम को बच्चों का झगड़ा बोल रही थी तो तू भी चल मेरे साथ बोली. तू इतनी बात की, इतना लंबा की, इतना लंबा की. तो वो जो उसकी बेटी है बड़ी वाली आके मेरे को बोली कि तू मेरे माँ को ऐसा क्यों बोली. जब मैं बोली तेरी मम्मी जब मेरे को बोल रही तो मैं भी तेरे को उसको बोलूंगी ना, ये बात इतनी बड़ी बात जब मेरे को बोल रही थी तो मैं भी उसको बोली. तो आके एकदम चप्पल काट के सर पे मारी, चप्पल सर पे मारी. तो मैं भी उसको सब बाल घसीटी, इधर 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 में कुछ भी हाथ नहीं लगा. तो मेरे को लगा इधर भी लगा, बंगड़ी जब टूटी तो उसको भी लगा होगा. जब बंगड़ी जानबूझ के कोई तोड़ के चुबाता नहीं है. म्हाज्या कुशीक जे पळयतात तुमी हे हांगासर एक घर जावन आसा आनी तशेंच रायटान म्हाज्या आनी एक घर जावन आसा. सो अशें सो अशें ह्या दोनूय नेबरां मदीं जी आसा ती आयज झगडी जाली. झगडी ही दोनपारच्यान तेंची चालूच आशिल्ली आनी झगडेचें खंय तरी एक सादोसो कोत जावन आशिल्लो. म्हटल्यार दोनूय घरांतलीं भुरगीं आनी दोनूय घरांतलीं भुरगीं जी वांगडा खेळटालीं आनी भुरग्यांची जी सादी झगडी आशिल्ली तेचें आयज रुपांतर व्हडल्यांच्या झगडे मदीं जावन खंय तरी आयज सारकीच तो वॉयलंट एक झगडी जावन एक सारको वॉयलंट एका वळण येवन सारको हांगासर म्हणटात तो एका घरांतल्या मनशांनी दुसऱ्या घरांतल्या मनशाक दाण्यांनी आनी जी हांगासर झाडांचे वाज आसा त्या वाजान मारून जो आसा तो सारको भयंकर असॉल्ट त्या मनशाचो केलेलो आसा. तो मनीस जो आसा ताका सद्या डिस्ट्रिक्टान शिफ्ट केल्लो आनी डिस्ट्रिक्टांतल्यान ताका फुडें जे आसा ते जीएमसीन शिफ्ट केलेलो आसा. आतां गोंयांत 8 आनी 9 मे अशे 2 दीस वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाचो आसा. ह्या विशीं हवामान खात्यान 2 दीस पावसाचो येल्लो अलर्ट आशिल्ल्याचो अदमास उक्तायला. तशेंच काणकोण म्हालांत हवामान खात्यान पावसाचो रेड अलर्ट जारी केला. पेडणे, सत्तरी आनी काणकोणच्या कांय वाठारांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें कळटा. हिट अँड रन प्रकरणी कर्नाटक राज्याची प्रवासी एसटी बस आडयिल्ल्यान कर्नाटकांतल्यान प्रवास करपी प्रवासी दिवचले मध्यान रात्री मेरेन अडकून पडले. ही बस बिरेस्तारा सादारण 9:30 वरांचेर दिवचलच्या बायपासा वयल्या वाठादेव जंक्शनाचेर आडायिल्ली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण कर्नाटकांतल्या खानपूर डेपोंतल्यान सुटिल्ली प्रवासी एसटी बस पणजे वचपाक येताली. बिरेस्तारा राती चल्ला घाटाच्या माथ्याचेर ह्या बसीन एका टिप्परीक धपको मारून बस चालकान बसी सयत पळ काडलो. अपघाताक कारणीभूत आशिल्ली बस थांबनासतना फुडें गेल्ल्यान तिडकल्ल्या कांय तरणाट्यांनी पाठलाग करून ती बस दिवचले बायपासावेल्या जंक्शनाचेर आडयली. मात बस आडोवपी तरणाट्यांनी बस चालकाक हात लायनासतना टिप्पराची जाल्ली मोडतोड दाखोवपा खातीर ताका घेवन गेले. तो मेरेन अपघात जाल्लो टिप्पर गोंयच्या हद्दीत पावलो. हे प्रकरण जाग्याचेर पडटा म्हणसर प्रवासी मात 3 वरां परस चड वेळ मध्यानराती मेरेन अडकून पडले. कांय प्रवासी मेळटा त्या गाडयेंतल्यान गेले. ह्या विशीं मात पुलीस कागाळ जावंक नाशिल्ल्याचें कळटा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. कुचेली खून प्रकरणाच्या संबंदी फुडल्या तपासा खातीर म्हापशेच्या जेएमएफसी कोर्टान 2 आरोपींच्या पुलीस बंदखणीत 4 दिसांची वाड केल्या. एरॉन फर्नांडीस आनी रामप्रसाद अजित कुमार गुईन ह्या दुबावीत आरोपीक शुक्रारा न्यायालया सामकार हजर केल्ले. ते उपरांत तांच्या पुलीस बंदखणीत वाड केली. बेरेस्तारा अचकीत पडिल्ल्या अवकाळी पावसान वाळपय आनी सत्तरीच्या कांय भागांनी हाजेरी लावन बरेंच लुकसाण केलें. ठाणेच्या हिवरे बुंद्रुक गांवांत चक्री वादळाक लागून बरेंच लुकसाण जालें. कोणाल्या घराचें छप्पर जाल्यार कोणाल्या घराचेर झाडां पडून बरेंच लुकसाण जालें. पळयात वाळपय सत्तरीत अवकाळी पावसान केल्लें हें लुकसाण. बेरेस्तारा अचकीत आयिल्ल्या अवकाळी पावसान वाळपय तशेंच सत्तरीच्या कांय भागांनी हाजेरी लावन बरेंच लुकसाण केलें. कांय वाठारांनी व्हड जाल्यार कांय कडेन कमी प्रमाणांत पावस पडलो. ठाणेच्या हिवरे बुद्रुक गांवांत चक्री वादळाक लागून बरेंच लुकसाण जालें. देवकी देवू गांवकर, कृष्णा गणेश गांवकर हांच्या घराचेर आंब्याचें झाड पडून छप्पर कोसळ्ळें. अंजली अनिल गांवकर हांच्या घराचे पत्रे, गोपिका गोपाळ गांवकर हांच्या घराची कौलां हुबोवन गेली. तशेंच हेर कांय घरांचें बरेंच लुकसाण जालां. फाटल्या सप्तकांत लेगीत वाळपय नाणूस हांगासर चक्री वादळाचो फटको बशिल्लो, जाल्यार फाटल्या म्हयन्यांत शिरसोडे आनी सुरंगुली लेगीत चक्री पावसांत वाळपय सत्तरीच्या भागांनी बरेंच लुकसाण जालेलें आसा. काल एक मोठे वादळ जालें, चक्री वादळ, आनी त्या वादळात आमच्या गांवचे, हिवरे गांवचे खुबश्या लोकांचे घराचे नळे गेले, 2 घरांचे आमच्या पणस पडले, आंबे पडले आनी खुबशी लुकसाण जाल्ली आसा. आमचो एक गरीब गांव हो आनी ह्या गरीब गांवांत आनी हे वादळ जाल्या कारणान खुबशी लुकसाण जाल्ली आसा. आनी आमी सगळे आमचे पंचायती इन्फॉर्म केल्ले आसा आनी तलाठी आमचो हांगा पावल्लो आसा. तशेंच आमचे फायर ब्रिगेड पावोन तेंच्यानी आयज झाडां कटींग केल्ली आसा. तशेंच आमचे आमदार पर्या मतदारसंघाचे आमचे आमदार आमची भाभी हेंच्यांनी हेंकां इन्फॉर्म केल्या बद्दल हेंकां इन्फॉर्म केलें आनी तेंच्यांनी आयज बेगिनात बेगीन येवन तेंच्या मनशान धाडून तेंच्यांनी इन्क्वायरी केली आनी तेंच्यांनी सांगलां की बेगिनात बेगीन हांव तुमचें हें काम करून दिता अशें म्हणून सांगलां. भाभीक मी मना पसून देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी हे मजतीचो हात आमकां बेगिनात बेगीन दिलो आनी आमच्या गरिबांक तेंच्यांनी खूब सहकार्य केलें. त्या खातीर मी तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी तेंच्या कार्याक बरी उर्जा मेळची आनी तांकां सगळ्या कामाक यश मेळचें. देव बरें करूं. वाळपयच्यान सपना सामंता सयत गोमंतक टीव्ही. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड जावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटीन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो म्हत्वाच्यो खबऱ्यो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर आवाज गोंयचो बुलेटीन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल